फॅमिलीन उलयना ते दे डोंट स्पीक हय विदीन हय फॅमिलीज. आनी आयज आमी पळयलां न्ही की सोशल मिडियाच्या इम्पॅक्टान जशें आमी लास्ट टायम म्हणिल्लें की कम्युनिकेशन खूब कमी जालां. प्रत्येक घरान आपआपले फोन्स घेवन बशिल्लीं आसा, गॅजेटां घेवन बशिल्लीं आसा. सो पयलींच्या भशेन प्रकार उरूं ना की घरा येवन एक चार गजाली उलोवप जाताल्यो. प्रत्येक जाण आपआपल्या हातून बसल्या कारणान जे एक्चुली जे खुबता भितर तें आमी कोणाक सांगपाकूच पावना. कामार आपल्या कामाच्या हातून आसता, घरा आयले की घरांतलें आसता. सो स्पेस तो मेळना उलोवपाक आपले पर्सनल इश्यूज किंवा प्रॉब्लेम्स. एक्सप्रेस करपाक मेळना. येस येस वेरी इवन इन ऑफिस करपाक मेळना बिकॉज देन दे आर कुलीग्स, दे आर नॉट युअर फ्रेंड्स. हय आनी कितें जाता न्ही तो हांवें म्हळें तसो जजमेंट करपाचो एक प्रकार आसा जो आमी जज करता. आनी ह्युमन नेचर आसा की आमकां क्युरियोसिटी चड आसता की दुसऱ्याच्या लायफान चड कितें चल्लां. आनी तो जर ताजें दुख्ख आपल्याक सांगत ते चडशे जाणांक ते पचोवपाची क्षमता नासता. आनी म्हणून आयज कावन्सिलिंगाचो डिमांड कित्याक वाडला की 2 मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाली वन इज नॉन जजमेंटल अप्रोच. की फाल्यां कोणें कितेंय केलें आनी तो आमच्या फुड्यान जर क्लायंट म्हणून आयलो जाल्यार आमी नॉन जजमेंटल आसता की आमी तांकां जज करनात. तांचे पास्ट, तांचे प्रेझेंट किंवा कितेंय ते करता ताच्या बेजीसचेर आमी तांकां जज करूंक वचना कारणान तें जें सांगता तें आमी एक्सेप्ट करता बिकॉज ते फिलिंग्स आमी डिनाय करना. तुम्ही पळयतात GNH.